जीवावाक्या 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 जीवावाक्या. मोगाच्या भावा भयण्यांनो, हे मीस आम्ही हर एकल्याच्या वैयक्तिक तशेंच कुटुंबाच्या इराद्यापासून पेटोवन दिवया. बेंगलोरू मंगळूरू या हांगासर सगळी आमची मोगाची मनशां उडपी या खंयच्याय कुंदापूर एरियांत आसात. आमच्या सकल कोंकणी उलोवच्या सांद्या पासून ती मागया. विशेष जावन घरांत पयस जावं पुरो मैसूर बेंगलोरू या तुमकूर या एरियांत आसचे आमी सकल फेडरेशनाचे सांदे आमकां सर्वेस्पोर देव बेसांवांनी भरूं दी. आनी देवाची खुशी तर मुखल्या दिसांनी तुमकां सगळ्यांक सांगाता येवन एक कन्वेन्शना भाशेन सगळे कोंकणी उलोवच्या सांद्यांनी सांगाता येवंक एक देव एक भागी पावो करून दी म्हणून मागया. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. लोकांच्यानो, करेस्माचो दुसरो आयतार जेजूचे रुपांतर जाल्ले ते वाचपा आज आमी आयकता. तशेंच अब्रामाची एक परीक्षा, एक उडास दवरया आमी. च्याच्या पिठ्याचो कल्लार भायर येवचो कोतकोत्या उदकांत मात्र. Only those who are ready to be disfigured, they will be transfigured. कोण हेरां पासोत कांयलेशें करून तयार आसात या कांयले करतात तांचे रुपांतर जातलें. आनी दिसपरत्या जिणेंत थोडे पटी आमकां विविध कारणां खातीर थोडे पटी पिसांतरी जायचें पडटा, देदेसपरी जायचें पडटा, पूण तें एंड न्ही, आमचें रुपांतर एंड. आमी एक बदलाल्ली मनशां, सुम्यातय बदलाल्ली मनशां आमी जावंक आसा आनी ही प्रक्रिया निरंतरी चालू जावंक आसा. एक घडी भर मावन रावया. ह्या पवित्र रितीचो संपूर्ण फळ आमकां मेळोवंक आमचें उणेपण अस्कतकाय कितें आसा वळखून घेवया. देवा लागचें आनी एकामेका लागचें बोगसाणें मागून चिंतून सांगाता सवकास आमी मागया. हांव पातकी सर्व पदवेदार देवा आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता, मनांत चिंतून तोंडांत उसारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासून म्हगे वंशदास अंकवार मोरये सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हणून प्रार्थना मागता. सर्व पदवेदार देव आमची काकूळट करून आनी आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. आमेन. ससनाच्या देवा, तुझ्या प्रितीवन पुताक आयकोन तुवें आमकां फरमायलाय, तर तुज्या उतरान आमकां पोस आनी आमची अंतस्करणां नितळ करून तुज्या मुखामळाचो परजळ बगूंक आमा सुमेस्तांक पावय म्हूण मागता. आमच्या सुम्यो तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सोवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान
जिवता आणि राजवड चलयता ससनाच्या ससना. Amen. पहिले वसा अब्राहम आमच्या पूर्वजांचो यज्ञ उत्पत्ती पुस्तकांतले वाचप. त्या दिसांनी देवान अब्राहमाची परीक्षा केली. अब्राहम अब्राहम म्हणून त्याने ताका उलो केलो. आपले आसाम जाप दिली ताणे. तुझ्या पुताक घे वय, तुझ्या एकल्याच मोगाच्या पुताक इजाकाक घे आणि मोरिया गावाक वस. थंय हांव तुका दाखयतलो त्या दोंगरार होम बली कर्ण ताका तुवें भेटयजय. देवान ताका दाखयल्ल्या जाग्यार ते येवन पावले. थंय अब्राहमान एक वेदी उबारली. उपरांत ताणें सुरी घेतली आणि आपल्या पुताक जेवेशी मारूंक ताणें हात उबारलो. पूण सर्वेस्पराच्या दुतान सर्गार्थावन ताका उलो मारलो. अब्राहम अब्राहम म्हणालो तो. आपले आसा जबाब दिली ताणें. भुरग्याचेर तुजो हात उबार नाका म्हणालो देवदूत. ताका कसलोच बादाक करी नाका. तूं देवाक भियेताय म्हूण हांव आतां जाणा. म्हजे खातीर तुज्या पुताक, तुज्या एकल्याच पुताक म्हाका अर्पूंक तूं फाटीं सरूंक नाय. तेन्ना दोळे उबारन पळयतना एका बोल्यांत शिंगार शिरकोवन आशिल्लो एक बोकरो ताणें देखलो. अब्राहमान ताका धरलो आनी आपल्या पुता बदलाक होम बली कर्ण तो अर्पिलो. सर्वेस्पराच्या दुतान सर्गीतावन दुसरे फावटी अब्राहमाक आपयलो. म्हज्याच नांवान हांव सपूत घेतां अशें म्हणटा. सर्वेस्पोर हे भाशेन तुवें केलें देखून तुज्या पुताक, तुज्या एकल्याच पुताक म्हाका समर्पूंक तूं फाटीं सरलो नाय देखून तुजेर हांव आशिर्वाद घालतलो. तुजी संतत मळबाच्या नेकेत्रांबरी आनी दर्यावेळेच्या रेवेबरी हांव वाडयतलो. तुजी संतत आपल्या दुस्मनांची शारां स्वाधीन करून घेतले. तूं म्हजे विशयन कालतो जालोय देखून संवसाराच्यो सर परसा तुजे संतती मुखांत आशिर्वादीत जातल्यो. देवाचें उतर हें. देवाचे वडोवकार. श्लोक. जिवंताच्या गांवांत सोम्या हुजीर हांव समकतलो. जिवंताच्या गांवांत सोम्या हुजीर हांव समकतलो. हांव एक निर्भागी अशें हांव म्हणटाना सैत हांव बरवशानच आसलो. सर्वेस्पराच्या दोळ्यां हुजीर ताच्या भक्तांचें मरण भोव स्वादीक. श्लोक. जिवंताच्या गांवांत सोम्या हुजीर हांव समकतलो. वय हांव तुजो साकर. सर्वेस्परा तुजो साकर हांव, तुजे साकरणीचो पूत. म्हज्यो सांकली तुवें मोडून उडयले. हांव तुका अर्गां बलिदान भेटयतलो आनी तुज्या नांवाची वडवीक घातलो. श्लोक. जिवंतांच्या गांवांत सोम्या हुजीर हांव समकतलो. जेरुसलेमा तुज्या शहराच्या मदगत सर्वेस्पराच्या मंदिराच्या आंगणांत सर्वेस्पराक केल्ल्यो आंगवण्यो ताच्या सगळ्या लोकां हुजीर हांव पाळटलो. श्लोक. जिवंताच्या गांवांत सोम्या हुजीर हांव समकतलो. दुसरें वचप सांत पावलून रोमाकारांक बरयल्ल्या पत्रांतलें. भाव भयणीनो, जर देव आमचे पक्षाक आसा तर आमचे विरोध रावतलो कोण आसा?
आपल्या स्वंत पुताक सहित बाकी दवरी नासता आम्हा समेस्तां पासत ताका समर्पण दिल्लो देव आपल्या पुताच्या ह्या देण्या सवें हेर सगळे आमकां दिवचो नागी देवाच्या विष्णार जणा विरोध फिर्याद हाडटलो कोण ती नितीवंत म्हणून देवूस फैसल दिता तर तांकां गुन्यांवकार करूंक कोणाच्यान तांगता मरण पावलेल्या पूण ताचे प्रास वर्ते मेल्ल्यांतलो जिवंत उठयलेल्या आनी देवाचे उजेशी बसोवन आमचे पसत विनंती करतल्या क्रिस्ताक जाल्यार तांकां गुन्यांवकार करूंक साध्य आसा देवाचें उतर हें देवाचे वडोवकार दयाकान बेरवा वंदन तुका क्रिस्ता वंदन तुका क्रिस्ता सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसू तुमचे सवे आसो मार्का प्रमाणे जेसू ख्रिस्ताची शुभ वार्ता महिमा तुका सौम्या आपल्या कष्टा मरणाची कोबार सांगून 6 दीस जाल्या उपरांत जेजू पेद्रूक जाकोबाक आनी जुवांक आपणा सांगता घेवन एका उबार दोंगरार वरे विंगड सुवातेक आपोवन व्हरून गेलो ते तांचे मुखार तो रुपांतर जालो ताचें आंग वस्तूर इतलें जळजळीत धोवें जालें की संवसारांतल्या खंयच्याय दोनकाराक तशें करूंक असाध्य कित्याक तितलें धोवें तें आनी मोइसे आनी एलिया ताचे लागीं उलोवन आसलेले ताका दिसलें तोवळ पेद्रू जेजू लागीं म्हणालो मेस्त्री आमी हांगा आसांव तें बरें जालें आमी 3 तंबू मारया एक तुका एक मोइजेक आनी एक एलिया कितें म्हणचें म्हूण ताका सकळ्ळें ना तितले ते भियान घाबरले तितल्यार एका कुपान देंवोवन ताचेर दांपान घालें आनी कुपान तावन एक ताळो आयकलो हो म्हजो पूत मोगाचो पूत ताचें तुमी आयका उपरांत तांणी सट्ट करून भोंवतणी पळयतना जेजू एकलो शिवाय दुसरो कोणीय ताचे सांगाता तांकां दिसलो ना दोंगरा वयले ते देंवोन येताना तांणी पळयलें ते मनशापूत मेल्ल्यांतलो जिवंत जायसर कोणाकच कळयनाये म्हणून तांकां ताकीद दिली तांणी हीं उतरां घट्ट मोतींत वेलीं पूण मेल्ल्यांतलो जिवंत जावचें म्हळ्यार कितें अर्थ म्हणून एकामेका ते तर्क करताले देवाचे उतर हे वखणी तुका क्रिस्ता रुपांतराचो आयतार आनी थोड्यो गरजेच्यो संगती आमी सांगता नियाळ करया पयलेंच आमी सांगल्या प्रमाणे ओन्ली दोज हू आर रेडी टू बी डिसफिगर्ड दे वील बी ट्रान्सफिगर्ड आमी कायलें करता आसतना आमकां कस्ट येवचें सहज पूण ताचो एक फळ म्हणलो आसा आनी तें आज आमकां आयच्या पयल्या वाचपांत स्पश्ट जाता अब्रामाची एक परीक्षा तें अमिताभ बच्चनान ताच्या ट्विटरान गी फेसबुकान गुतुनाचें कोटेशन घालां which I liked very much. That which comes easily will not last long. And that which lasts long will not come easily. सुलाबायन येवचें चड काळ उरना आनी चड काळ उरचें सुलाबायन येना अर्था बरीत उतरां आनी हांवें समजोवंक कांय व्हडलें कस ना आदीं ती पुरा व्यायामशाले पुरा आसली थंय
आतांच्या पयलीं मिशिनां पुरा कांय नातलें, गेल्ल्या कुडले दंड काडचेंत 100-200 दंड काडचे आनी असलें पोरणी एक 4 लोंकडां कुडके ते तूं कोलचे, बसकी काडची, उठचें बसचें आनी खाल हेंच. आनी तातूंत इल्लेशे मसल्स डिवेलप जावंक 3 वर्सां म्हणी लागतालीं. आनी ते आयिल्ले दारणे कांचे हात पांय पुरा व्हडा रुखाच्या पाळा भशेन आसताले, वळावन घडल्या भशेन. ते मागीर ताणें 6 वर्सां वचना जाल्यार एकटी आयिल्ले त्या वचनान मागीर मसल तशेंच उरताले. आतां पावर जिमांत 3 म्हयन्या भितर मसल्स डिवेलप जातात. मैदाचे परोटा केल्ले ब्रित्त, पूण 3 म्हयने वचून 3 हप्ते वचना जाल्यार आल्लें पुराव येता. दॅट इज ट्रू आनी इट इज मिनींगफूल. सुलाबायेन आयिल्लें चड तेंप उरना आनी चड तेंप उरचें सुलाबायेन येना. मनशा जिविती तशेंच. ह्या रुपांतराच्या आयतारा दिसा आमी थोड्यो संगती आमी तिके कुंडायेक्या, कित्याक म्हळ्यार आमी आज पवित्र पुस्तकाचें इल्लें अध्ययन करनासा. आमी पयल्या वाचपाचेर एक झळक घालया. एक झळक अब्रामाची परिक्षा 22वो अध्याय. त्या अध्यायान कितें जालें ताच्या परस पयलींची चरित्रां तुमकां थोडीपणी तुमच्या मतींत आसा. 12व्या अध्यायांत अब्रामाक देवान आपयलो आनी आपयता आसतना थोडी ताका विशय सांगली, वच तुजें गांव सोड न्हू, तुज्या मोगाच्या मनशांक सोड न्हू, हांवें सांगच्या त्या जाग्याक वच. इट वॉज नॉट इजी. इट वॉज नॉट इजी. मायग्रंट वर्कर्स खंय खंय तावन नॉर्थाक तावन पुरा सावथाक आयिल्ले, तांच्या कुटुंबाक घेवन आयिल्ले. पुरो आतां लॉकडावन जाता आसतना पाटी वचचें पडलें तें आमकां कळीत आसा. ते हांगा आयिल्ले हांगा व्हडलें कांय नातलें, परतून तरी पाटी वेचें सुलाबायची गजाल न्ही. तर एका गांवांतच आशिल्ल्या मनशाक घरदार कुटाम इताल तोट भुरगीं बाळां मनजाती पयशे हें पुरो आसलें. एक सोड न्हू आनी एक कडेन वच म्हणटना इट इज नॉट इजी. त्या जाग्याचेर अब्रामाची एक परिक्षा जाल्ली. वेदर ही इज रेडी टू बी डिसफिगर्ड. ही कूड हॅव रिजेक्टेड इट. ताणें आतां हांव वसत ना, कोण फोर्स करतें? देव फोर्स करतो ना. देवान कोणाकी फोर्स करूना. देवाक देवाचो तूं वांटो आसा. ह्या मनशाची पयली एक परिक्षा जाली आनी त्या परिक्षेंत अब्राम पास जाता. आनी थंयसर पळया तुमी, थंयसर कितें गरजेचें आसा तें मात्र घेवन. देखून पवित्र पुस्तक वाचतना तुमी आसतना आनी मुखार वाचता आसतना हर एका त्या शब्दाक बारीकायेन गमान दिवंक जाय. यू हॅव टू पे अटेन्शन टू ईच वर्ड. खंयचोय शब्द बदली नाकात. आनी तो लायट म्हूण कान बसनाका, आसा तशें. ताका कस जाल्लें तो गरजेचें कितें आसा उखले घेता, मागीर कितें गरजेचें आसा घेवन तो मुखार वेता. देवान सांगिल्ल्या जाग्याक तो येता. इल्ली तयारी करता, तो वेता. मागीर हें सगळें जाल्या मागीर आतां परतून दुसरे फावटी भुरग्याचें देणें नातलें. कितलींशीं वर्सां अब्रामाक भुरग्याचें देणें नातलें आनी देव भुरग्याचें देणेंय फावो करता. म्हाका देखून तातूंय आमकां एक लिसांव आसा. अब्रामान त्या वेळार कांय भुरग्याचें देणें मागलें गी आमकां गळीत ना. म्हाका थोडे फावटी एलिझाबेथानी जकारियाचें चिंतना म्हाका केदाळें मोती घेवचें. उतर प्रायर देवान एक भुरग्याचें देणें दिलें. आय डोंट बिलीव दॅट ओल्ड एज दे प्रेड फॉर ए चायल्ड. पूण नी मागची ना. तांच्या तरणाट प्रायर मागल्लें आसतलें, देवा आमकां हें भुरग्याचें देणें दी. 30-40 वर्सां 50 वर्सां उपरांत देवान दिलां. वन्स अगेन ए मॅसेज फ्रॉम द होली बूक. देव आज मागलें तुमकां आज दिवंकी पुरो, 10 वर्सां उपरांत दिवंकी पुरो, तुमी मागलें तुमच्या नातरांक दिवंकी पुरो. वी नीड नॉट बी डिस्करेज्ड. ए व्हेरी क्लियर मॅसेज. देखून इसारचें म्हजें काम, देवा लागीं मागचें म्हजें आनी तुजें काम देव ताच्या वेळार दिता. इजाया प्रवादेचें ग्रंथ 50-5 अध्याय ओळ 9 आनी 10. तुज्यो वाटो म्हज्यो वाटो न्ही, तुजी चिंतना म्हजी चिंतना न्ही. कशें भुमीतावन आकाश वयर आसा तितें तशें म्हजी चिंतना तुज्या चिंतना प्रासी विभिन्न आनी विशेश. देखून खंयच्याच संदर्भात द मेन इंटेंशन इज हियर इज वी नीड नॉट बी डिस्करेज्ड. हें जालें, सगळें जालें आनी आतां म्हजें एंड. नो, देर इज नो एंड, देर इज ओन्ली बेंड. मस्त फावटी आमकां वाडदिसांतल्या वेळार आमचें मागणें, ओ देवा, ओ गॉड, इट सिम्स टू बी इट इज एन एंड. Then God smiles from above and says, my child, it is not an end, it is merely a bend. एक बेंड जालें, मागीर वेचें वेतना लास्टा परतून आखेर जाल्लें बरें दिसता. Then once again one more bend. Then left and right, left, right. You will proceed. There are only bends, there are no ends. देखून अब्रामाच्या जिणेंत अशेंत जालें, भुरग्याचें देणें नातलें,
देवान भुरगें दिलें, अजा पावरी ती म्हणले बरी दिलें मात न्ही, बासावणी केली, तुजी संतत हांव वाडाशी करतलो. केदाळा गॉड ओनली नोज. इट इज नॉट इन आवर हँड. देवा गोत्त आसा, देव करता. आनी त्या एका भुरग्याक दिल्ल्या वेळार सर्वेस्पर देव आतां परत परिक्षा करता. परिक्षा वयर परिक्षा मोगाच्यान. मनशाची परिक्षा जाता. दीज आर ऑल लेसन्स फॉर अस. मनशाची परिक्षा जाता. मनीस सोमा आसा गे, सारको आसा गे, कितें करता, कालें करता, हें पुरा देव पळयता जावंक पुरो. इन वॉट वे ही ओनली नोज इट. आतां त्या एका भुरग्याक त्या काळाचेर भुरग्यांची बली भेटोवची रीत आसली जावंक पुरो. अदरवायज गॉड वुडंट हॅव आस्क्ड. तसल्या परिस्थितींत तो आसलो आनी देव विचारता ताका, तुज्या एकल्या भुरग्याक तुवें बली भेटयचें. नाव वन्स अगेन टेस्ट ऑफ हिज फेथ. आनी अब्राम रेडी जाते आसा. कित्याक पासत मोगाच्या न्हू, पवित्र बरयणाऱ्यांनी ह्या विशयान बरयलां, जर तर म्हज्या उतर प्रायाचेर असाध्य म्हूण चिंतलें जर तर साध्य करूंक शकता जाल्यार ह्या भुरग्याक परत हांव देवाक दिन जाल्यार एक न्ही असलीं 10 भुरगीं देव दिवंक शकता. दॅट वॉज हिज फेथ. प्रेज द लॉर्ड. ह्या भावार्थाक आमी उतरां जाय. कांय चड उणें जाल्ल्या वेळार देव सारकें करूंक शकता. देर इज नथिंग इम्पॉसिबल टू गॉड. मोरयेक बडव्यान कोबार दिल्ल्या वेळार दीस वॉज द मेसेज नो. लूक 1:37. देवाक असाध्य जाल्लें कितेंच ना. Matthew 19:26, same words are repeated. There is nothing impossible to God. Once again in Luke 18:27, same words are repeated. There is nothing impossible to God. आणि आयच्या दुसऱ्या वाचपान, if God is for us, who can be against us? Romans chapter 8 verse 31. If God is for us, who can be against us? देवूच तूं आमच्या पक्षेन आसा जाल्यार. बट द क्वेश्चन इज, आमी देवाच्या पक्षान आसा गी म्हूण जायचे. देव आमच्या पक्षान सदांच आसा, आमी देवाच्या पक्षान आसा गी. दॅट इज द क्वेश्चन यू आस्क टू युअर सेल्फ. आनी अशें पातयेल्लो अब्राम ताच्या भुरग्याक घेता, लांकूड घेता, सुरी घेता, उजो घेता आनी येता. यू जस्ट इमॅजीन त्या दिसा पुतान बापाय लागीं विचारचें, बाबा लांकूड आसा, सुरी आसा, उजो आसा, भली खंय आसा बाबा. एक बरयणार ह्या विशयान बरोवन घालता, अब्रामाचे केस तेदोळ मनशार काळेत आसले खंय पयले. ही वॉज यंग खंय. ही बिकेम ओल्ड विदीन ए डे खंय. पुताक कान घेवन त्या पर्वताक वच म्हणल्या जाग्याक वेताना एकाच दिसान अब्राम सगळो पिकोवन गेलो खंय कतीन आनी बेजार. इट इज गूड इमेजरी. कित्याक म्हळ्यार पुताची उतरां पळया, पुतांनी सारचें बापाय लागीं, आनी बापाय कशी जाप दितलो, कशी दितलो मोगाच्यान. आनी एकच सोंपतालें म्हणलो तें कितें म्हणटा बापय, पुता देव दितलो. आनी दीस वर्ड शूड बी रिपीटेडली वी हॅव टू से, देव दितलो. आतां आमचीं भुरगीं आमचे कडेन थोडे फावटी म्हणटात, मम्मी पप्पा शिकोवन जालें म्हाका हें काम मेळना. वॉट शूड बी आवर आन्सर? पुता देव दितलो. ह्या जावंक पुरो एक सैरीक लागना. थोडे फावटी आमचें फिरकीसपण आसा फावटी, तो आका गे आका आनी तूं का आनी सैरीक लागना रे, पयलोच तूं चाप डावन जाला तो. ताचे वयल्यान परतून आमी तशें म्हळ्यार ना पुता तुका एक देव सैरीक दाखयता. इफ देर इज वन एडम, गॉड हॅज क्रिएटेड वन मॅडम. वी शूड हॅव दॅट कन्विक्शन. देव सदांच एका एडमाक रचला जाल्यार देवान एका मॅडमाकी रचला. प्रोवायडेड वी शूड हॅव दॅट कन्विक्शन. देव दितलो. जावंक पुरो काम मेळोना, या आमी मस्त तेमतावन चिंतता आमी एक ल्हानशें घर करी जाय, जावंक ना, इल्लेशें जमून इल्लेशें करून दवरल्यात तें पावना तरी आमकां एक आशा आसा, देव दितलो. ह्या पोटी म्हणी कांय भुरग्यांक कांय इल्लेशें कानांत घे, गळ्यांत घे, करीचें म्हूण चिंतलां, कश्ट जाल्यार देव दितलो. एवरी स्पियर वी शूड बी एबल टू से. आतां रोखडें आमकां भोगता देव आपोवणी उणी जाल्यार बरी दिसता. समटायम्स वी आर व्हेरी व्हेरी क्रिटिकल ऑल्सो, मेकिंग सम नॅस्टी कमेंट्स ऑल्सो. आमी करता थोडे फावटी. ना, देव दितलो. देवा गुत्तू नाय, देवा गुत्त आसा. आतां हे फावटी काले म्हूण गुत्तू ना, थोडे फावटी पावस येता, चिंतिनातले प्रमाणे पावस येवन सगळ्यांक उदक भरता. बरें आवो देव दितलो. Everywhere we should be able to say this great lesson we have to learn from Abraham. देव दितलो पुता. आनी देवान दिलें ना. यू सी ताच्या भावार्थाची परिक्षा जाली. आतां तेदोळ म्हणसर तो बकरो खंय हाडलो गुत्तू ना आमकां. तांच्या दोळ्यांक पडोना, जावं पुरो तांच्या दोळ्यांक दिसोंक ना, पूण
ताची सुरी अशी उखोल्ल्या ताणें देव म्हणटा पुताक कित्याक म्हळ्यार तुवें म्हाका चड गौरव दिलाय, म्हज्या उतरा प्रमाणे तूं कितें करूंक तयार आसाय, एक न्ही असले 10 भुरगीं तुका मेळटलीं म्हण तूं तयार आसाय जाल्यार तुवें तुज्या एका पुताकी बली भेटोवंक तूं फाटीं सरूंक नाय. देवान दाखोवन दिलें. दिस शूड बी आवर फेथ न्हू. वी मस्ट मूव ऑन टू दॅट फेथ. आनी उपरांत तांणी ती बली भेटयली, सकयल आयले मोगाच्यानो. हें उडास आमी दवरूंक जाय, हें उडास दवरूंक जाय. अब्रामाच्या जिणेंत एका नमणेचें हें रुपांतर. आनी उपरांत ताची संतत अशी वाडली की दे मल्टिप्लायड. देखून कंत करिनाकात. वेन थिंग्स गो रॉंग वी नीड नॉट बी डिस्करेज्ड. हें एक लिसांव आमी अब्रामाच्या ह्या जिणेंतावन आनी एक जिणेंत एक रुपांतर जाल्लो एक व्यक्ती आमकां पळोवंक मेळटा. कित्याक आमी परतून परतून मेळटा म्हणल्यार आमकां कळीत ना. तर ह्या मनशा विशयान थोडें इल्लेशें जायते पोटी आमचे सगळ्यांचें एक रण्णें रुदान बोब आसा. हांवें कांय वायट करूं ना, म्हाका कित्याक अशें, हांवें कोणाचें पाड करूं ना, या कोणाचें हांवें कांय लुटूंक ना, सोरूंक ना, म्हाका कित्याक अशें. फाटल्या दिसांनी अशें उलयता आसतना त्या एका भयणीच्या जिणेंत मस्तू कश्ट आनी आपण आयल्यात तिका मस्तू कश्ट आयल्यात. तरणाटी भयण अशें उलयतना म्हणाली, पाद्र म्हाका आतां रड या म्हळ्यार म्हज्या दोळ्यांत दुकानांत. इट्स अ व्हेरी पेनफूल वर्ड. हाचो अर्थ ती कितली रडली आसतली. आतां रड या म्हळ्यार म्हज्या दोळ्यांत दुकानांत, म्हाका कित्याक अशें. हांवें कांय कोणाचें केन्नाय पाड केल्लें ना, बदलाक हांवें मस्तू जाणांचें बरेंपण केलां, मस्त जाणां कुमोक केल्या, म्हाका कित्याक म्हज्या जिणेंत अशें कश्ट. तशें आमचे मदीं थोडी म्हणूंक पुरो पडना, म्हाका कित्याक अशें. ही आमची बोब. आनी हाका जाप जावन पवित्र पुस्तकांत भोव अपुरबायेची सर आमकां एक आसा, सगळें जॉबाचें पुस्तक. जॉबाच्या पुस्तकांत मनशा जिणेंत कशें कित्याक कश्ट येतात, कित्याक अशें तरेपणी समस्या वयर समस्या येतात न्ही गी, कित्याक पासत. आनी जॉबा विशयांत आमकां समजूंक भोव सुलभायचें जाता. ताचे विशयांत उडलो आमी 9व्या विशयांत पळयतना 3 संगती पळयल्यो. जॉबा विशयांत 4 संगती सांगल्यात. कशें तें, तो मनीस निर्दोशी, तो मनीस प्रामाणीक, देवाक भियेतालो आनी वायटाक पाठ करतालो. 4 संगती म्हळ्यार संपूर्ण तरान ह्या मनशांतय बरेंपण आसा. बट स्टील वाय दॅट मॅन हॅड टू सफर. त्या मनशाक कित्याक ताच्या जिणेंत अशें कश्ट आयले. आमी म्हणूंक पुरो आमी बरीं मनशां, आमी नितीन आसांव, इगर्जमातेक आमी कांय केन्ना विरोध केल्ले नाव, देवाच्या विरोध केल्ले नाव, आमच्या घरांत मागणें आसा, रजार आसा, मीस रजार आमी सुखान हांव, आमी रितीरे घेता, नोवेनां करता, सगळें करता, दान धर्म करता. आमी कळीत आसून कोणाक आमी लुटलें ना, या कांय पोटी मारल्यो नात, पोटफोर्मान कांय केल्लें ना, म्हाका कित्याक अशें. इट इज अ कॉमन क्राय. ह्या जॉबाचें पुस्तक तांतल्यो थोडीं गणितां मात्र तुमच्या मुखार दवरता. कित्याक जॉबाच्या असले एका प्रामाणीक, निर्दोशी, प्रामाणीक, देवाक भियेतलो आनी वायटाक पाठ करतलो, त्या विशयांत 2-3 पोटी सेम वर्ड्स उल्लेख केल्यात ताच्या पुस्तकांत. आनी तसल्या मनशाक सुरवेर ताच्या आल्ली मनजात मरता, भुरग्यांक कांय बादाक जाता, दे कम इन सिरीज. आनी थंयसर एक पळयात तुमी, एका कुशीतावन आयले, ताच्या नौकरांनी येवन सांगचें मोगाच्यानो, विविध कुशीतावन कितें जावन आले ते साबिया तावन म्हळ्यार सावथ अरेबिया तावन. थंयसर तुमी पळयलें 4 कुशीतावन. वेन डिफिकल्टीज कम दे कम इन सिरीज. हें उडास दवरीचें, हें उडास दवरूंक जाय. मनशान कंगाल जावचें केताळा. एका उपरांत एक समस्या आयिल्ल्या वेळार मनीस कंगाल जाता. थोडेपणी सडन कांय एक तेणें लोन बांदूंक केलें, हातांक कस जाल्यात, तेणें कांय एक भुरग्याचें काम गेलें, तेणें सैरीक एक जाल्ली ती सुटली, आनी कालें जालें आनी एक मरण जालें. येता आसतना मनीस कंगाल जाता. हें कोणें कांय वायट केलां गी, दुबावांत दंडळचें मस्तपटी आयकूंक मेळटा. कोणें ताणें कांय वायट केलां गी, कोणें कांय वायट मागलां गी, आमच्या मलगड्यांच्या पातकाची कांय शिक्षा गी म्हाका, कोणाचो शिरा पडला गी, आनी कालें गी, अशें पुरा चिंतना येतात. आनी हांगासर पळयात तुमी 4 कुशींनी समस्या जॉबाक थंयसर आयिल्ले. काल जालें साबिया म्हळ्यार सावथ आफ्रिका, तेणें तावन आयले, आमकां थोड्यांक मारले. आकाशांतावन उजो पडलो म्हणटा आनी एकलो धांवन येवन, आनी एकलो म्हणटा काल देयातावन आयले, तांणी येवन आनी थोड्यांक मारलें. आनी म्हणटा तो आनी एका भशेन कठीण वारें आयलें, घर सगळें पडलें. 4 फोल्ड. एक न्ही, 4 रितींनी समस्या आयले, समस्या वयर समस्या. म्हळ्यार हेणे तावन येतात, हेणे आयले, वयर तावन आयले, सकयल तावन आयले, उजो वयर तावन आयलो, वारें देगेर तावन आयलें, आनी संपूर्ण नाश जावन गेलें. आनी त्या वेळाचेर जोब म्हणटा, जोब चॅप्टर 1 वर्स 21, देवान दिल्लें
देवान वेलें सदैव जावं ताचें नांव. मोगाच्यानो ही खाली उतरां पवित्र पुस्तकांत बरोवन दवरल्यान तेंता सोंक न्ही. असल्या संदर्भांनी आमी म्हणूंक सका जाय देवान दिल्लें देवान वेलें ताचें नांव सदैव जावं. दॅट इज वॉट द टेस्ट ऑफ आवर फेथ. सगळें बरें आसतना कांय समस्या ना. एका वयर एक समस्या आयिल्ल्या वेळार आमचे पांय तितकेशे कामतात. धरणीच्या पोंदली पांयाच्या पोंदली माती निसरल्ले बरी जाता आमकां. पोडतावचें तशें भोगता अशें जालें. आतां येदोळ मनशार काली बाकीच्यांक जालें आनी आतां उपरांत कालें जाता. ह्या विशयान तुमी वासा उपरांत आतां नॅक्स्ट ताच्यात आंगाक ताका पिडा आयली. येदोळ मनशार इट इज ऑल रायट. येदोळ मनशार ऑल रायट ताका कांय जावंक ना. हेरांक भुरग्यांक नौकारांक मनजातीक तें बरें गेलें आनी आतां ताकाय पिडा आयली. मनीस येदोळ मनशार कशें मनीस सांबाळटा पूण पिडा आयिल्ल्या वेळार आमी संपूर्ण कंगाल जाता. हायेस्ट मागणें संवसारांत जावचें खंय हॉस्पिटलांत. इट इज ट्रू. आस्पत्रेच्या वण्टींनी आनी कुंद्यांनी आयकलां तितलें मागणें खंय आयकोना. जायते मागणें जाते आसा. कित्याक म्हळ्यार मनीस कंगाल जाता. मनशाक कांयच करूंक जायना. ह्युमन बिंग्स आर सो वाल्नरेबल. कितेंच करूंक जायना म्हणल्यार एका स्थितीक आमी पावता आमी. आनी त्या वेळाचेर तो मावन आसा आनी ताची वकाल म्हणटा आसा ताका येवन आतां पुणी देवाक शिराप घाल आनी मोर. आनी तो वळू ताचें जोबाचीं उतरां पळय. तुवें एका मूर्ख स्त्रिये बरी उलयताय की. तरी तो त्या काय व्हंकलेक मूर्ख म्हणना. उडास दवरा. यू आर स्टुपीड म्हणना. आर यू ऑल्सो टॉकिंग लायक ए स्टुपीड पर्सन. यू सी द पेशन्स ऑफ दॅट मॅन. कसलें एक शांतपण ह्या मनशांतय. ताच्यात कुडे कंप्लीट रुवां पडुल्ल्या वेळार आनी त्या मनीस व्हंकलेकी दुरसाना देवाकी दुरसाना. ऑफकोर्स ताच्या उपरांत ताका इल्लो राग येता. तो इल्लें चडून उलयता. ऑल रायट. मनीस न्ही आमी. आमकांय भोगता तशें. आमी कांय रुखाटाचे कुडके न्ही. आमी मनशां आमी. आमकांय भोगनां आसात चिंतना आसात. मस्त इरिटेशन जाताना एका आमकां राग येता बेजार जाता. आनी त्या संदर्भाचेर तो देवाच्या विरोध शिन्नी. मागीर तिसऱ्या अध्यायाक पावतना हांवें सलमानांतल्यार बरें आसलें कित्याक म्हाका हें पुरा पळोवंक फावो जालें. बट वॉट हॅपन फॉलोड बाय ताचें इश्ट आयलें. भोव अपुरबायेचें एक लक्षण आनी एक आसा मोगाच्यान थंय. आनी एक लक्षण आसा ताचें तेग जाण इश्ट हें कळून ते येतात. ते येवन पयसतावन आयिल्ले मोगाच्यानो दुसऱ्या अध्यायांत 11 वळी मुखार तेगा इश्टांक कोबार मेळ्ळी. ते सांगाता मेळ्ळे. एक निर्धार करतात आनी ते आका मेळोवंक येतात. हांगा एक लिसांव आमकां हरयेकल्या की कार्या सोबानाक संभ्रमाच्या कार्याक आपयल्या शिवाय वचनाका. कित्याक म्हळ्यार तूं ना जाल्यार तें कार्य जाता आनी तूं वचून परतून जेवण उणें पडचें नाका. कार्या सोबानाक आपय नासतना वचनाका. मोरना आकांता वेळार आपोवंक राखनाका. व्हेरी इम्पॉर्टंट. कित्याक म्हळ्यार तांच्या घरा मोर्न जालां आमकां एक फोन म्हणी करयेचें न्ही. अरे फोन करून तांकां गती ना मोती ना थंय त्या वेळाचेर. कोबार तुवें काडीचें कोबार. थंय कालें जालां. हां तुजो भाऊ खंय आसा. भाऊ कसो आसा. इट इज कमिंग टू दॅट पॉयंट. ना आमकां मोरनाक आपोवना. हां तुका कांय खबरच नातली. ऑल रायट. खबर नातली. ऑल रायट. आनी एक उडास दवरा. फॉर मी पर्सनली आय बिलीव मोरनाक वचना जाल्यार इवण्णी. मोरना परस पयलें वसा कायलेशें एप्पलां गेले ऑरेंजी गे मुसंबी व्हरना. मोरना दिसा वचून घाल्यार रडचें. देखून कोर्ट गोज दीस वे. म्हज्या मोरना दिसा येवन रडोवन हांव तुजो कितलो मोग करता म्हूण दाखोवंक हांगा रडनाका. तुवें रडलें म्हाका पळोवंक दिसना. हांव जीव आसतना ये. एक 2 घडयो सांगाता बसून उलोवन हांसून वच. व्हेरी इम्पॉर्टंट. आनी तेगा सिसांत ह्या इश्टांत आमकां हें लिसांव पवित्र पुस्तकान पुरो लिसांवंत. तांणी निर्धार केलो. ते बाईसर आयले आनी बुजोवन दिवंक म्हूण आयले. तांकां ताची वळख मेळोवंक ना. ह्या मनशाची वळखूच मेळोवंक ना. आनी थंय थोड्यो संगती दिल्यात. रडले, वस्तूर पिंजले, धरणीर बसले.
मौन रावले 7 दीस एक सोबती उलोवंक नात खंय. मोगाच्यानो मरणाच्या घरा गेल्ले कडेन आमच्या न्याक्कन्यायी शर्मावंक गरज नात. वसा आनी ते मौनपणी जाता जाल्यार सोय हात एक धरनगी या तांच्या बुजांचेर एक हात दवरनगी मौनपणी बसा. आतां रडा नाका, तो मेल्लो पाटी येना ना, तांकां तांचें कितें करूंक रडोवंक सोडा. तांकां रडोवंक आसा जाल्यार रडोवन तांचें दूख भायर येवं दी, तांकां सोडा. ह्या तेगा इस्तांत हांव एक विशेष लिसांव आमी शिकाजे. वसा थंय मौनपणी बसा, इल्ल्या वेळान पाटी येया, जाता जाल्यार कायली सांजेर वचून इल्ली कुमोक करा. तें सोड न्हू, थंय तुमचें न्याक्कन्याय उरल्या कडे तांकां इरिटेशन जाता तें गरज ना. ही लिसांवां आमी शिकाजे पवित्र पुस्तकांतून. मौन बसले 7 दीस एक सोबदू ते उलोवंक नात. 7 दीस. मोगाच्यानो ही लिसांवां आमी शिकया. आनी ताच्या उपरांत जॉबाचें रुपांतर जालें निमाणें. ताचे परस पयलें 30 आनी 8 अध्यायांत ताचे परस पयलें जॉब थोडीं सवालां परत विचारता. देवा तूं खंय आसाय, तें आसाय, हें आसाय, इल्लीशीं सवालां. तो इल्लो कानून कोटीत कंट्री वकील म्हणटात पळय तशें. थोडे कंटा पडटा तशें कानूनां मस्त आसतात, उपकारा पडनात मात्र. मागीर ताचे उपरांत देव सवालां विचारता. 40, 30 आनी 8 तावन कांय 200 वयर सवालां आहात थंय. देव विचारता ह्या संवसाराचें वजन कितलें, ह्या दर्यांत असलें उदक कितलें लिटर, नखेत्रां कोणें रचलीं, सुर्यो केदो आसा, सुर्याचें टेम्परेचर कितलें, चंद्रेक वडलांड कसो जाता, तो दिसान राती कित्याक दिसता. सवार कांय 200 वयर सवालां आहात. आनी त्या वेळार निमाणें जोब म्हणटा ये देवा हांव पिश्यां बरी उलयलो, म्हजें नेनारपण हांव फाटींच्यान घेता, म्हाका बक्षी. हे हॅड गॉन थ्रू ऑल दॅट डिफिकल्टीज. सगळ समस्यांतल्यान पिडेन पडलो, आसलें सगळें गेलें आनी निमाणें जॉबाचें रुपांतर जाता. पयलेंच्या प्रासी दोडती संपत्ती देवान ताका दिली. दोडती संपत्ती. आनी हांगा तावन आमी वांजेलाच्या वाचपाक गेले जाल्यार जेजूचें रुपांतर हें सिसांक दाखोवन दिवच्या पासत मोगाच्यानो. आनी थंयसर वाक्य सुरू जाताना कितें म्हळां, आपल्या कश्टां मोर्नाची कोबार सांगून 6 दीस जाल्या उपरांत जेजू तांकां घेवन उबार पर्वतार गेल्लो. कश्टां मोर्नाची गजाल. आपणें कस सोसूंक आसात, मोरोंक आसा, गोवाच्या कनान धरणीत पडोवन पुसोवंक आसा, मोरोंक आसा, ताणें फळ दिवंक आसा. हें सगळें विवरून दिल्या उपरांत तांकां घेवन तो वयर गेलो. सिसांकी मोरान निमाणें न्ही, निमाणो शुक्रार निमाणो न्ही, हें उडास दवरूंक जाय मोगाच्यानो आमी. कम वॉट मे, दॅट इज नॉट एन एंड. निमाणो शुक्रार न्ही, हालेलुयाचो सोनवार आनी पास्काचो आयतार आमच्या जिणयेंत येवंक आसा. देखून कम वॉट मे वी शूड नॉट बी डिस्करेज्ड. खंयच्याच समस्याक आमी कंगाल जावन देदेस्पोर जावन केंसांनी उगयनासतना, जल्लां आनी पुरा काडनासतना, लायट घालनासतना काळाकाच्या कुडांत बसचें न्ही. पे अटेन्शन टू युअर ओन लायफ. 4 दीस आमी ह्या संवसारांत आसचें, आमी कांय 50 वर्सां वाचोवंक येवना. देखून मोस्तू कंत बेजारायची गरज ना. आमचें रुपांतर हर एका दिसा जाय जंय, हर एका दिसा आमच्या तोंडाचेर एक उजवाड म्हणलो आसा जंय, एक संतोश आसा जंय. सांत पावल म्हणटा जेवंकू खावंकू आनी न्हेसोंक जर तर आसा जाल्यार हांव संवसारांतलो ग्रेस्तांतलो मनीस म्हणटा. आफ्टर ऑल तेंत जाय जंय. कितलें आसल्यार भांगाराचें शीत जिरोवंक जायना. कॅन यू डायजेस्ट गोल्डन वीट? भांगाराचें शीत जिरताय ना. कोण एकलो घंटापटे वावर करचो खंय एकल्यान, घंटापटे धांवचेंत सगळो दीस सकाळ धांवन सांजेर म्हणशे घराच्या बागलार ना धांवचेंत. आनी मागीर दिसना खाल्या साहेबा इतल्यान धांवताय तूं. ना ना ना, एक दीस आमच्या घरा भांगाराच्यो बश्यो आनी भांगाराच्यो पिरी, भांगाराचीं काप्पां पुरो आसतलीं म्हणालो खंय व्हंकले कडेन. ती बारी स्मार्ट, ती हुशार, ती भाग्यवंत आनी देवस्थानाची मनीस आसतली. ती म्हणाली खंय भांगाराचीं काप्पां, प्लेटी, बश्यो प्रायतल्यो, कांय नुस्त्याची आनी पेजेची कांय रूस कांय चड आसात गी. काले म्हणटात तुमी भांगाराच्या बशयेंचे उल्यार कांय नुस्त्याची आनी पेजेची रूस कांय सडटा गी? एब्सोल्युटली नो. फायबराची प्लेट पावता, मेलनाची गरज ना, मातयेची पिंग्याची गरज ना, प्लास्टिकान ती जेवयेत, पवलेन ती जेवयेत. पूण पवलेन कालें आसा तें गरजेचें. पवलेच्या प्लेटीन ती तातूंत पोटलां घाल, दनपारां जेवण बरें आहलें. तेन्ना भांगाराच्या प्लेटीन जेवल्यार रूच तितलीच. परतून बेई आसता, कोण कांय प्लेट सोडून व्हरता कोण ना म्हणून. भियान भियानंत जेवीचें. दवरूंक म्हण उपाय गी
ते आतां बोल्सान बॅगान घालून ते भोंवचे पडात. यू सी वी आर इनवायटींग ट्रबल्स. द मोर मनी मोर मिजरी उडास दवरा. मोर मनी इज मोर मिजरी. आनी सांगता तूं उडास दवरीचे पयशे आनी पिशें सांगता येता. चड पयशे चड पिशें हें व्हडल्यान सांगूंक येवपाय ना. जोर करूंक आत म्हाका. बट इट इज ट्रू. इट इज ट्रू. चड पयशे म्हणल्यार चड पिशें सुरू जाता. मागीर उलोवन हें पुरो चेंज जाता. हें पुरो जाता. हें पुरो सगळे खंयचे आसात. कितेंय आसूं सिसांक जेजून दाखोवन दिलें. एक असलें एक रुपांतर तुमचें जावंक आसा. आनी आतां काल जालें. पेद्रू कालें म्हणटा देज वन्स अगेन अ लेसन. आमी हांगाच रावया. बरें जाता. वारें बरें आसा. उबार जागो नीली बिरी उटी भशेन आसा. हांगाच रावया. आनी जेजू कालें म्हणलो लेट अस गो डावन. आमी सकयल वसा जाय. पर्वतार न्ही. पर्वतार कोण ना. पर्वताच्या मुळांत लोकांक आसचें. लेट अस गो डावन. वी मस्ट डू समथींग देर. एकामेकाक खाले म्हणी करी जाय. दोंगराच्या ताळवेर न्ही. देखून सट्ट मळबाक पळोवचें नाका जायत गे. सट्ट मळबा आपल्या नेकेत्रां मात दिसची. तांकां आमची गरज ना. आमी सकयल आसच्या परजे. थारे जमीन पर नेकेत्रां मळबार न्ही. नेकेत्रां धरणीर आसची नेकेत्रां. वी हॅव टू डू समथींग फॉर देम. दीस इज आवर मिशन. जर तर देवान तुका आज दिलें शिकाप दिलां. एक थांक दिल्या. बरी भलायकी दिल्या. एका मनशा भशेन केलां जाल्यार थारे जमीन पर आसात. ताका कांय करूंक तांकाणांतले आसात. तांचे पासत कांयपणी करूंक. देखून मोगाच्या न्हू तुमी ह्या एक बऱ्या बेंगळूर आमच्या कर्नाटकाची राजधानी ह्या जाग्यार आसात. तुमी आनीकय वयर वसा जाय. आनीक उंचल्या उंत्याक तुमी पावा जाय. पूण पावल्या उपरांत कोणा एकल्याक वयर हाडी जाय. लिफ्ट बंद करनाकात. तुमी वयर गेल्ले नंतर दया करून लिफ्ट एक बागा बंद करून दवरनाकात. लिफ्ट सकयल धाडा आनी एकलो येवं दी. ताकाय वयर हाडीचे. ताकाय फाल्यां एक बेंगळूर येवं. बरी योजना तुमचे मुखार आसा. आनीक बरी योजना मानून हाडल्यार सर्वेस पोर देव तुमच्या मुखार ती योजना संपूर्ण करून दी. कोणाक कश्ट आसात तांक ना. एक रूम करून रावंक तांक ना. तसल्याक हांगासर एक रुमागी रावोंक गी. अवकाश मेळोवन दी. तांकां हें शिकपाक गी. कितें म्हणी जावं दी. जातलें. वी होप इन गॉड. देवाक आसात जाल्लें काय येना. देव करता. तुमचें योजन देव पंथाक पावयतलो. सांगा तसं उडास दवरा मोगाच्यान. तुमचे मरीफात कांय तरी इल्लेशें खंयसर सकयल आसा. कित्याक म्हळ्यार हांव धर्मारामांत शिकतना फादर कणिचाई म्हूण सांगलो म्हाका क्लास दिवंक आयिल्लो. प्रायसो. त्या वेळार ताका 80 वर्सां प्राय कोण ना. तो म्हणालो जर तर तुमी ह्या रुमांत एक बालदी उदक ओतलें जाल्यार ह्या हॉलांत उदक खंय धांवता. खंयसर तग्ग आसा थंय धांवता. इट इज अ रियालिटी. आमचें थंय आसचें कांयशें बरेंपण खंयसर तग्ग आसा थंय धांवाचें. तग्ग म्हळ्यार आमचे प्रास कोण सकयल आसा. वयर आल्याक म्हजी गरज ना. म्हजे प्रास बरें आसल्याक म्हजे प्रास चड शिकल्याक ताका म्हजी गरज ना. म्हजी गरज आसची सकयल आसल्याक. तो वयर पळोवन आसा कांय म्हणी मेळटा गी म्हूण सांगून. हें आमी उडास दवरचें मोगाच्यान. देखून निरंतरी ही प्रक्रिया मुखार वचूं दी. आमचें रुपांतर जायचे. देखून 2 संगती उडास दवरया. अब्रामाक आमी पळयलो. जोबाक आमी पळयलो. तांच्या जिणयेंत ते कश्ट आयिल्ल्या वेळार ते भिवूंक नात. निमाणें तांचें रुपांतर जालें. अब्राहाम जावन बोवाडतासो बापूय तो जालो. देवान दिलें देव दिता. जोबाकी तस प्रमाणे दिलां. बोवाडता आमी सोडचो न्ही. कंगाल जावन तेणें धांवचें. कालें बरं हाडन पेंटांत गोमट्यान बरं बांदचें. इट इज नॉट फेर. इट इज नॉट फेर. आमी पातयेवचें सर्वेस परा देवाचेर. देवा तुका सगळें साध्य आसा. कांयच नातल्यांतलें तुवें संवसार रचलाय. दोळ्यांक दिसनातल्या 46 क्रोमोझोमां तावन हांव आनी तुमी आज इतलीं व्हडलीं मनशां जाल्यार देवाक आनी कितें करूंक साध्य आसा. आफ्टर ऑल वॉट आर वी. इनसिग्निफिकंट मायक्रोस्कोपीक 46 क्रोमोझोम्स. ह्या विशयान स्टडीत विवरां तुमच्या मदें कोणी नर्सां प्रास त्यार सायन्स स्टुडंट्सला इसरांचेडे. आमकां आज देवान इतलीं व्हडलीं मनशां केलां जाल्यार देवाक सकट साध्य आसा. केन्नाच भावार्थ सणसो न्ही. बरोबर स्वामी सणसो म्हण न्ही. धैर्यान आमी फुडें वचोंक आसा. आमचें रुपांतर सांगात एकच वाट रुपांतर जावं. वी हॅव टू डिस्फिगर ए लिटल. आनी एकल्या पासत इल्लोसो आमी घाम काडी जाय. आनी एकल्या पासत इल्लोसो वावर आमी दी जाय. आनी एकल्या कशें म्हणी कर एक बरें करूंक प्रयत्न करता आसतना आमचें रुपांतर आमकां कळनातल्या भशेन जावन वेता. एक घडी भर मावून रावया. भाग्य आसा आमी.
ये देवा या रुपांतराच्या आयतारा आमचे निरंतर रुपांतर जावं दी. आणि उबी रावया, आमचो भावार्थ उक्त्यान प्रगट करया. सतमंता देवा सर पदवेदरा बापाक सर्गा आनी पृथ्वीच्या रचणारा आणि जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्या सुपुत्राक आमच्या सौम्या जो पवित्र आत्म्यावरवी गर्भेत संभवलो, अवतार मरितान जल्मलो, पोंच पिलाताकाल ताणे कस दिसले, ताका कुसार सोडलो, तो मेलो आनी ताका निके केलो, तो मेल्यांमध्ये देवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्यांतलो जिवंत जालो, सर्गार चडलो, सर पदवेदार देवाचे उज्याक बसला, तांची आनी मेल्यांची मुसळी करून घेतालो, सतमंता पवित्र आत्म्या कॅथोलिक पवित्र सभे भक्तांचो एकतार पातकांचे भक्षणे कुडीचे जिवंतपण ससनाचे जिवीत. आमेन. भावार्थ्यांची प्रार्थना. देव आमचो मोगाळ बापूय, आमी भावार्थान कितें मागता तो आमकां इन्कार करिना. उडास दवरा. जॉन 6:37 सांजो अंसवांजेल 6 अध्याय वळ 30 आनी 7. कोण भावार्थान मुजे लागीं येता, बरवशान मुजे लागीं मागता, ताका रित्या हातांनी हांव पाटी धाडिना. What all intentions we are putting forward today, surely and surely we will get it. तुमची जबाब, बापा आमचे मागणे ऐक. बापा आमचे मागणे ऐक. बापा, पवित्र सभा म्हणले भावार्थी कुटुंब चलोवच्या आमच्या पाप साहेबांक, बिस्पांक, याजकांक आनी सर धार्मीक भाव भयणींक तुज्या आशिर्वादान भर. तांणी प्रगट करचे मिसांव संवसारा रुपांतर हाडूंक तुझ्या पवित्र आत्म्याचे सक्तेन भर म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे ऐक. आमच्या राष्ट्राच्या मुखेल्यांनी तांकां दिल्लो अधिकार लोकांच्या बरेपणा खातीर वापरूंक अनीत सांडून निस्वार्थी मनान सेवा करूंक तुजो आदार दी म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे ऐक. आमच्या कुटुंबांतल्या सर सांद्यांनी एकामेका माया मोगान जिवन आनी एकामेकाच्या गरजांक पावूंक शांती समाधानाचे कुटुंब बांधून हाडूंक तुझे प्रेरण लाभय म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे ऐक. जिणे निराश जाल्ल्यांक आनी पिडेन कश्टांच्या आमच्या भाव भयणींक तुजे कृपेन भर आनी तांकां बुजावण लाभून तांची पिडा सोसून व्हरूंक तांकां दैवीक सकत लाभय म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे ऐक. ह्या युक्रिस्ताच्या मेजा भोवारी एकठांय जाल्ल्या आमी सर्वांनी ह्या प्राचीत काळार आत्मीक संगती थंय चड महत्व दिवंक आनी वायट सक्तेक लब्ध नशें आमकां राख आनी सांबाळ म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे ऐक. कोणक्याप कुटुंबान देवादीन जाल्ल्या सर संद्यांक सासणाचो विशय लाभय आनी तुज्या राजान तांणी सूख बगशें कर म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे ऐक. आज हांगासर पवित्र मिसाचे बलिदान भेटोवन रेतेर दिल्ल्या मानादीक बाप क्लिफर्ड फर्नांडीसाचेर तुजी दाराळ आशिर्वादां वोत आनी तांच्या वावरांत जैत लाभय म्हूण मागता. बाबा आमचे मागणे ऐक. एक घडीभर मावनपणी आमच्या खासगी गरजां पासत मागया. कितें आमच्या घरांत कुटुंबांत गरज आसा, विशेश जावन एक मारेची पिडा देवा तूं निवारण. जायत्यांची कामां गेल्यांत कस्तार आमी आसाव, आमची बिरमोत पाव म्हूण मागया. देवा आमच्या मोगाळ बापा वडा पातयेन तुझ्या मुखार दवरली खालती मागणी तूं मानून घे आणि तुझी खुशी तर दयेन ती आमकां फावो कर. या आमी मागता तुझ्या पुता जेजूचे नावे. आमेन. भेटवणेचें गीत. Alga Balida Bapa
स्वांचे तुका आमी समर्पिता. म्हज्या भावां भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर्व पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानाक आनी महिमेक आमच्या आनी एका पवित्रच्या देवाक सर्वेस्पर मानून घेवं. विश्वासी देवा, तुज्या उतराक मोगान फाळो दिवन आनी तुजेर विश्वास दवरून अब्रामान आपल्या मोगाच्या एकल्याच पुताक वेदीचेर तुका समर्पिलो. तशेंच तुवें तुज्या आपुरबायाच्या एकल्याच पुताक वाटोवंक नाय. बागार उतरावरत्या मोगान आमचे खातीर ताका क्रुसाच्या मरणाक सोडून दिलोय. वो तुजो अपरिमीत मोग वळखून तुज्या पुतान क्रुसाचे वेदीर केल्लें बलिदान आमी तुका समर्पीत हांव. आनी ताचे वरवीं तुज्या मोगान जावं आमचो सुजीव, जावं तुजे साकरेक आमची भुरगीं बाळां, जावं हेर कितें तूं मागशी तें उदार काळजान तुका भेटोवंक आमकां बळ दी. तुज्या पुता जेजूचें नांव आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आनी ती सर्वेस्परात येवता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. वय अशें आमी करूंक जाय. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्व पदवेदारा आनी ससनाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व थंय जेजू क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. वो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. कश्ट, मोरान, महिमेवंत पुनर्जिविताची वाट अशें शास्त्रांत आनी प्रवाद्यांच्या बरोवपांनी तुवें सांगून दवरलाय. ह्या सताची आमकां खात्री दिवच्याक आपलें मोरान कसलें जावचें आसलें तें आदीं फुडेंच जेजून सिसांक कळोवन दिलें. आनी पवित्र दोंगरार आपले महिमेचो परजळ तांच्या दोळ्या मुखार फंकयलो. देखून सर्गीच्या दळबारा सांगाती प्रितुमेर थांबनासतना तुजी किर्ती आमी परगडतां आनी तुजे महिमेचें किर्तन निरंतरी गायतां. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या पवित्रात्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागतां. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगात. आपलेच कुशेन कश्ट मोरान सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या सिसांक दिलो आनी म्हळें, वो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पिची. ते स्पोरी जवान जाते असताना खालस घेतली.
तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्यासी सांग दिली आणि मुळे तुम्ही सुमेस घेयात आणि हंतले पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आणि सासणी कराराची येरगात पातकाचे वक्सरेच्या तुमचे पासोत आणि सुमेस मनशा पासोत ते वारवतले ही म्हज्या उगडासा करात. Bawarta sogutu pergetuya Soumya Jesu Tujengai Ami Santa Tuje Puna Jivan Pon Ami Pergerta Tuja Yena Soumya Jesu Ami Adrekta. बापा जेजूच्या मरणाचो आणि पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आणि वो जिविताचो उंटो आणि ही सोडवणेची काळज तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आणि तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाजता आणि जेजूची कूड आणि रगात सेवतल्या आमा सुमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उडास कर आणि फ्रांसीस आमच्या भाग्यवन बापा या देशच्या गवळी बापा आणि सगळ्या ह्या सखी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरोबसो धरून मेल्यांत त्या आमच्या भावा भयणीची काकूळट कर. तांकां आणि तुजे इश्टगातींत मेल्ल्या सुमेस्तांक तुजे परजळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आम्हा सुमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. अवंकवार मोरये देवाचे माये संगाती आणि सांजू जयती सोपोती भाग्यवंत धर्म दोता आणि सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या संगता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगता त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणात सर्वोद्वेदार बापा सर्वंदन आणि वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमच्या सुमयाची आज्ञा मनान धरून ताणे शिकयल्ले मागणे आमी सांगता मागया. आमच्या बापा सर्गीच्या तुझे नांव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुजी खुशी सर्गार जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आणि आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस आणि आमकां ताळणेन पडोवंक दिनाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर्व वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्त काय आमकां दी. सर्गीचे भाग आणि आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताचें येणें बरवशान अत्रेकतल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळटीन सर्व पातकांतली सुटय आणि सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवाडकी पदवी आणि महिमा तुजी ससनाच्या ससनाक. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आणि तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आणि एकवटान सांबाळ. तुमची येताय आणि राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. सोम्याची शांती सदां खाल तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सवे आसो मानान आणि गौरवान तुमच्या बगलेनाची सगळ्या देवाची प्रतिरुपां म्हणले मतीन दवरून एकामेकाक शांती दिवया.
देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकुळत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकुळत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. व जेजू ही देवाची शेळी संसाराचे पाप करता ती शेळयेच्या जेवणाक आपयली आमी सुमेस्त सुभागी. सुम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका कळना, पूण तुज्या उतरानच म्हाका भलायकी मेळटली. ಮಗಚನ ಗ್ಯಾಲರಿ ವ್ಯಾಸ್ಚಿ ತೈಂತರಾವ ತೈಂತ ಕುಂಗಾರ್ ತೈಂತ ಸಿಸ್ಟರ್ ಆಗ್ತಲ್ಲಿ. How can
संगी आस्ताना नका मका काय ये जेजू मुझे तै राव जेजू मुझे तै संगी आस्ताना नका मका काय जेजू आमच्या काळजांत आयला. थोड्यो घडयो मावूनपणे काळजांत आयिल्ल्या जेजूला की आमी उलोवया. प्रार्थूया. काकुळदारा बापा, तुझ्या मोगाच्या एकल्या सपुताक आमचे खातीर सोडून दिलोय आणि ताच्या कुडी रक्तान आमकां पोसले. देखून आमी तुका दिन वाचता. या पोसनान आनी आमच्या काळजांत बालता त्या जेजूच्या उतरान आमचे रुपांतर कर आणि आमी तुजी खुशी फाळूंक सदांच आयती तुजी मोगाळ भुरगीं जावंक निर्मी तुझ्या मोगाच्या पुता जेजूचे नांवे. आमेन. थोडो वेळ आमी सुमयाक आराधन करया.